गोवा 365 चो कॅमेरो परत एक फावट कुंकळ्ळी ग्राउंडार पातळिल्लो काळोख उजवाडाक हाडटा। कोटींनी दुडू मोडून कुंकळ्ळेच्या फुटबॉल ग्राउंडाची दुरुस्ती चलयल्या अशें थळाव्या आमदारान सांगिल्लें। पूण ह्या ग्राउंडाक लागिल्लें गिराण अजून सुटना। ग्राउंडा कुशीक उजवाड दिवपी हायमास दिवे स्वताच काळखांत स्वताच सासपितात। जाल्यार हो प्रश्न वेगळेच तडीक लागतलो आमदारान आश्वासन दिलां। पळयात रमेश नायक रावताचो फॉलोअप रिपोर्ट। आज आमी आसात ते कुंकळ्ळेच्या फुटबॉल ग्राउंडाचेर आसात आनीक आमचे फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा जे हेलिकॉप्टराचे जे पंखे आसात हे कशे हांगा सकल लांबून दवरले ते तुमकां आमी हेचे पयलीं दाखयल्ले आनी आज हेजेच फॉलोअप म्हण आज आमी हांगा परते कडेन आसात। आनीक हे जे पंखे आसात हेलिकॉप्टराचे हे कितलीशीं वर्सां जालीं अशेच आसात। आमी डेव्हलपमेंट करतात पूण तो कसलो डेव्हलपमेंट, हो मेंटेनन्स नासलो डेव्हलपमेंट आनी हेजे खातीर जनतेचो पयसो अशें करून विद्वास जावन गेले कडेन आसा। आनीक चणी सुद्दां खाल्या तुगे पोटा लागता पूण हे पयशे जे चण्याक वता सुद्दां जाल्यार ते खाल्या कोणाकय पचपाना आनी पोटूय भरपाना। आनी हे ऑथॉरिटीन कितें करून दवरले ते तुमी पळयात। हे जे हेलिकॉप्टराचे पंखे आतां सकल देंवन दवरले कडेन आनी कितलीशे 2 हायमास्क आसा हांगा, दोनी हायमास्काचे तशें जाले कडेन आसा आनी हांगा वॉकिंग करपाक येता तांकां खूब त्रास जाताले। आनी हेजे खातीर ह्या गोष्ट जेन्ना स्थानीक MLA जो युरी आलेमा आसा हेका जेन्ना सांगले त्या टायमार तेणें सद्याक टेम्पररी म्हणून हांगा पोल घातले आनीक लायट चालू करून दिली। कित्याक म्हळ्यार लोक वॉकिंग करपाक येताले तांकां खूब त्रास जाताले आनीक तेजे खातीर तेणी ही सोय सद्याक करून दिली। आनीक त्याच बरोबर तेणी आज सांगले कडेन आसा की ह्या हेजेर व्हडले जे स्टेडियमाचेर मास्क बसोवपाचे आसात तेय मास्क आतां आमी बसोवपाचे आसात आनीक कांय दिसांनी तेय बसयतले आनीक हेजे मेंटेनन्स जे आसा तेय उरता म्हणून ह्यो फ्लड लायटी आसात ह्यो बसोवपाच्या ह्या ग्राउंडार ताकी ह्या ग्राउंडार सुद्दां भुरग्यांक रातीन सुद्दां खेळपाक मेळटले अशें तेणें सांगले कडेन आसा। आतां हे पयशे यूज केले म्हणून तेजे मेंटेनन्स जावपाक जाय आनी हे मेंटेनन्स जाल्यारूय हे सारकें उरता, ना जालें जाल्यार हेजे भशेन चण्यांक कोताक हे सगळे पयशे अशे वतले। म्हणून आमी सरकारा कडेन मागतात की बेगीच्या बेगीन सरकारान हे जर आमी काडून उडोवचे आनीक हांगा दुसरी बसोवची म्हणून मागतात। ना एक्झॅक्टली दॅट इज वॉट ग्राउंड केलॉप दी बिलोंग्स टू द स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ गोवा SAG अंडर ते आहाय आनीक थिंगा सगळे ह्यो लायट आमी चेंज करून दिल्ले। आतां आमी आनी एकूय थिंगा फ्लड लायट घालपाक 4 जाग्यार कुंकळ्ळी मतदारसंघात 4 तेजेर फ्लड लायट घालपाक एक प्रपोजल घातलेलो आहा। दुसरे आमी 6 आर्म पोल थिंगा लोकांक चलोंक भितर सरपाक जेन्ना ग्राउंडाक कुंकळ्ळेचे गांव थिंगाय त्रास आसा हे 6 आर्मूय आनी एक 10 दिसांनी आमी हेजे इनॉग्रेशन करतले। सो म्हाका दिसता ह्या वर्साक आमच्या मतदारसंघात कितलीशीं कामां जातली जी 2 वर्सां 1.5 वर्सां म्हाका दिसता आमी जी कामां मुखार घातलेली खास करून आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आय एम कॉन्फिडंट की जे 10 वर्सां इनजस्टीस जाल्लो आमच्या कुंकळकारांचे आनी आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांचेर that they will see definitely a lot of development in our constituency. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।